तेजाकडे सगळे इंजिनियर पांडे सचिन आमचा ब्लॉक आता कामाची सुरवात म्हणल्यार ही ब्रिजीची कितली गरज आहा प्रत्येक जाणांक खबर आहा कशें कंजेशन जाता भुरगीं ब्लॉक जाता स्कॉलाची ऑफिस गोअर्स बाकीचे पब्लीक ती रुंदीकरण तेजें आतां जातलें मोर दॅन डबल ऑफ द सायज जे आसले ते हे कितली गरज आशिल्ली हांव जाणा हो रोड आतां क्लोज करता तेन्ना जायते इनकन्विनियन्स जातलो जेन्ना एक ल्हान ब्रिज आसतनाच इतले इनकन्विनियन्स जाता जाल्यार म्हणून एक ल्हानशी रिक्वेस्ट केला ही पायपलायन हे सेक्शन जे आसा जे पायपलायन ले करतले ते पायपलायन ले करतना हांवें तांकां रेल्वेज रिक्वेस्ट केला की मातशें ते म्हणजे एक पेडेस्ट्रियन ब्रिज दवरची म्हणून एटलीस्ट लोकां तरी क्रॉस करपाक मेळपा सो काम चालू आसतना एटलीस्ट लोकांक ही सुविधा मेळटली हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब सदाशिवन बाब आमचे अमोल आनी बाकी सगळे रेल्वे ऑफिशियल्स सतीश सगळे कॉपरेट जाला की जे जे लोकां जाय ती सुविधा काम करतना तेणी दिला रेल्वेज नॉर्मली इतले कॉपरेट जायना हांव समजता हेणी सगळ्यांनी कॉपरेशन दिला म्हूण सगळ्या लोकांनी रेल्वे प्रोजेक्टाक कॉपरेशन दिल्लें आसा आज आमी हो काळ पळयता की सम एरा ऑफ फूल डेव्हलपमेंट अँड प्रोग्रेस मार्चिंग फॉरवर्ड ल्हान ल्हान ऑब्जेक्शन करून काम बंद उडोवन कोणाक कांय मेळपाना वयल्यान देश फाटीं उरतलो आमची स्टेट फाटीं उरतली सगळे लोकांनी तांकां सपोर्ट करपा जाय जशें हे वाठारांत आमी सगळ्यांनी लोकांनी सपोर्ट दिला खंयच तांकां प्रॉब्लेम जावना लोकांक प्रॉब्लेम आशिल्ले बाब दाजी जावन दी हांव आसून दी आमी लोकांक प्रॉब्लेम सॉल्व केला तेच भाशेन हेरूय कडेन प्रॉब्लेम सॉल्व करपा जाता बाय डिस्कशन वचून बंद केले एजिटेशन केले कोणाक कांय पावना अल्टिमेटली वन हॅज टू रियलायज याद करा कोंकण रेल्वे कितले ऑब्जेक्शन आशिल्ले लास्टार रेल्वे येयली आतां प्रवास कोण करता हेच लोक करता जे ऑपोज करताले ते व्हडल्या प्रमाणात करता सो यू शुड नॉट ऑब्जेक्ट पर्टिक्युलरली एनी सेंट्रल गव्हर्नमेंट प्रोजेक्ट वी शूड ऑल सपोर्ट इट तीच माझी मागणी पायपलायन शिफ्ट करतात आणि 50-60 वर्सां जे स्वप्न आमी सगळे पळयताले जे 50-60 वर्सां जेन्ना हो एकूच ब्रिज आशिल्लो तेन्ना तितली ट्रॅफिकूय नाशिल्ली पूण जशें अशी लोकवस्ती वाडली लोकांची संख्या वाडली गाडयो वाडल्यो हाजी आमकां खूब जाणीव जावपाक लागली हांगा परत परत ब्लॉक जावपाक लागले आनी आज तें काम सुरवात म्हणजे हाज्या पयलीं सुरवात जाल्ली आज ताचें मेजर काम सुरवात जाता पायपलायन शिफ्ट करपाचें जाता आनी हो ब्रिज जो आसा हो वास्को आनी दाबोले ह्या दोनूय भागांक लागता आनी हांव मोवीन सराचें देव बरें करूं म्हणटा आनी तशें मोवीन सरान पयलीं सांगिल्लें आमी सदांच कॉर्डिनेशनान काम करता एकाच पक्षाचे आशिल्ल्या कारणान आनी एका बरोबर आशिल्ल्या कारणान आमी सगळेच एका बरोबर काम करता आनी त्या खातीर खूब उमेद जाता की आज हें काम स्टार्ट जाता आज हांव रेल्वे ऑफिशियल्सांक मुद्दम मनाकाजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हणटा की आमी प्रत्येक कडेन पयलां ऑब्जेक्शन हांगा पसून जेन्ना ही कामां स्टार्ट जातालीं खूब ऑब्जेक्शन्स आयलीं पूण ताणें सगळ्यांक सांबाळून घेवन काम केलें हांगा पसून जेन्ना शांतीनगर भागांत डबल ट्रॅकिंगाचें काम आशिल्लें पयलीं अफवा जाली आनी बोवाळ जालो की घरा वतलीं आनी खंयची हें जातलें तें जातलें लोक रस्त्यार पडटले आनी अशें कितें पूण रेल्वेन म्हाका दिसता एकूय घर म्हणजे डेमोलिश करनासतना सगळ्यांक सांबाळून घेवन म्हणजे आमी परत परत तांकां रिक्वेस्ट करत आशिल्ले पूण तांणी स्वता इंट्रस्ट घेवन प्रत्येक लोकांची घरां कशी सालबार करपा जाता आनी डबल ट्रॅकिंगूय कशें जावंक शकता हें ताणें दाखोवन दिल्लें आसा आनी म्हाका इतलेंच सांगून दिसता की हातूंत एक मेजर फायदो आमकां जाता
की आमकां डबल इंजिनचें सरकार आसा. आज गोंयानूय भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा आनी केंद्रानूय भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा. आनी अशें जेन्ना डबल इंजिनचें सरकार आसता तेन्ना सेंट्रल आनी स्टेटाच्यो ज्यो ऑथॉरिटीज आसता त्यो बरें कॉर्डिनेशन काम करून शकता हें आज रेल्वेन दाखोवन दिल्या. आनी ताच्या खातीर म्हाका दिसता पूर्ण वास्कोच्या लोकांक आनी दाबोलीच्या लोकांक ही एक व्हडली न्यूज म्हणटा तशी. आनी थोड्याच तेंपान म्हणजे म्हाका दिसता वर्सभरान तो ब्रीज रेडी जातलो. मागीर हांगा ट्रॅफिकूय ब्लॉक जावचें ना आनी लोक सुरळीतपणे आपल्या आपल्या घरांत वेवस्थीत वचूंक शकतले.